बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांची नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज जानेवारीची 20 संध्याकाळच्या दुसऱ्या हप्त्याचो सोनवार. आयचो दीस गर्भांतल्या भुरग्यांच्या कानुनी राखणे खातीर मागण्याचो दीस. डे ऑफ प्रेयर फॉर द लीगल प्रोटेक्शन ऑफ अनबॉर्न चिल्ड्रन. इगर्स मतेन नमियरलेलो हो दीस जावन आसा. मागण्यांत आमी हो विषय उडास दवरचो. त्या सांगता आमी पवित्र सभेच्या एकवटाचो अष्टो आचरण करन आसा. होय विषय आमी मोतीन दवरचो. आज आमी सा विन्सेंट पालोट्टी एक मार्तीर हाचे कुशेचे स्मरण आमी करता. एप्रिलाच्या 21 1795 इसवेंत जल्मलो तो जानेराच्या 22 1850 इसवेंत इटलींत अंतरता. भावन आणि भयणीनो, येदोळ म्हणसर आमी सामुएलीच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचपाचेर नियाळ करनासल्या. वैगे आज तावनो त्याच सामुएलीच्या दुसऱ्या पुस्तकाचेर आमी आमचो नियाळ सुरू करतल्या. अध्याय 1 वळी 1 तावन 4 उपरांत 11 तावन 12 19वी वळू 23 तावन 27 पर्यंत चित दिवन ऐकूया. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. सावलाच्या मरणा उपरांत दावीद अमेलिकातांचेर जैत व्हरून फाटी आयलो आनी जिकलांत 2 दीस रावलो. तिसऱ्या दिसा सावलाच्या शिबिरांतावन एक मनीस आयलो. ताची वस्त्रां पिंजल्ली आनी ताच्या माथ्यार धूळ आसली. दाविदाशी पावतस ताणें धर्नीक सरपडून ताका नमस्कार केलो. दाविदान ताका विचारलें, तूं खंयतान आयलोय? ताणें जाप दिली, हांव इस्रायलाच्या शिबिरांतलो सुकून घेवन आयलो. दाविदान विचारलें, कितें जालें सांग म्हाका. ताणें जाप दिली, सैनीक झुजा आंगणांतले पळून धांवल्यात. तांचे मदले जायते मरोन पडल्यात. साऊल आनी ताचो पूत जोनातानी मेल्यात. तेन्ना दाविदान आपली वस्त्रां धरून पिंजलीं आनी तांचे सोवे आसल्या मनशांनी तशेंच केलें. साऊल आनी ताच्या पुता जोनाताना पसत सर्वेस्पराची पोरजां आनी इस्रायलाच्या घराण्या पसत ते तलवारीन मेले देखून रुदान करून ते रडले आनी सांज पर्यंत तांणी उपास केलो. इस्रायला, तुजो वैभव तुज्या दोंगरार मरोन पडला. वीर कशे मरोन पडले. साऊल आनी जोनातान मोगाळ आनी आपुरबायाचे. जिवितांत तशे मरणांत जाले नात ते वेगळे. गुणी प्रास ते सुटसुटीत, सिंहा प्रास ते बलिश्ट. इस्रायलाच्या दुवानो सावला पसत रडा. ताणें तुमकां मोलादीक सामडी वस्त्रां नेसयल्यांत. तुमची मुस्तायकी भांगार सिंगारान नेटयल्यांत. वीर झुजामध्ये कशे मरोन पडले. जोनातान तुझ्या दोंगरांनी मरोन पडला. जोनातान, म्हज्या भावा, तुका लागून हांव कळवळटां. तूं म्हाका भोव मोगाचो आसलोय. म्हजे थंय तुजो मोग स्त्रियेच्या मोगा प्रास चड विचित्र. वीर कशे मरोन पडले. झुजांच्या शस्त्रांचो कसो नाश जालो. देवाचें उदर हें
देवाचो ओडपकार. कार्मेल प्रेरानं आयकोनच्या भावां आनी भयणी, आयच्या वाचपांत एक सवाल परतून परतून रिपीट जाता. साऊल आनी जोनातान हे वीर कशे मरण पडले. हे वीर कशे मरण पडले म्हळ्यार सवाल दाविदाक दोस्ता. काल आमी नियळ आयकलो तर दाविदान साऊलाक बोवुकत्या मनान ताका स्विकार केल्ले. तो एकलो अभिशिक्त देवान नेमुल्लो व्यक्ती म्हणून तसलो गौरव ताणें ताका दिल्लो. तो तसो राय आनी देवान ताका नेमला म्हणलो गौरव ताचे थंय आसलो. आपूण असो वैरी म्हणून ताणें केन्नाय ताका पळोवना. दाविदाक इस्रायलचो राय म्हणून सामुएलान येदोळूच विंचुल्लो. पूण साऊल मेलो म्हणून तो संतोषान बरो ना. देवाचो एकलो अभिशिक्त आपणातान पयस गेलो. इस्रायलाक लुकसाण जाली म्हणून तो रुदान करता. एका वैरी थंय कसलो मोग दाविदाचो. जायते फावटी आमचे वैरी नाश जाताना, तांच्या जिवितांत पाड जाताना, तांच्या जिवितांत वायट घडताना जायते फावटी आमकां संतोष भोगता. हे एक सामान्य स्वभाव मनशां थंय. आमच्या वैरींक केन्नाय आमी बरें मागोना शिरापस. आमच्या वैरीन नाश जाय म्हणून आमी केन्नाय मनान चिंतता आनी तशेंच जावंक मागोंगी मागता. आनी तशें कितें जालें तर पळया देवाचो शिराप ताचेर पडला म्हणून संतोष भोगता. तसलो स्वभाव मनशाचो सामान्य जावन. पूण दाविदाचो स्वभाव एक विभिन्न जावन आसलो. साऊल आपूण राय जावंक एक ब्लॉक म्हणून ताका कळीत आसलें आनी ताचोच जीव तो सोदतलो म्हणून ताका कळीत आसलें. तरी तो मेल्ल्यार तेरला ताका भोगुल्लें एकच बगाप. कसलो देवाचो अभिशिक्त एकलो राय मेलो आनी एक व्हडली लुकसाण इस्रायलाक म्हणून आनी आपणाक. आपल्या वैरींकी मोगान स्विकार करचें मनोभाव दाविदा थंय आमी पळयता. दुसऱ्यान साऊलाचो पूत जोनातान हो एक इश्ट जावन आसलो दाविदाचो. आनी ह्या इश्टा प्रसोत तो रुदान करता, कळवळटा. आनी आयचें वाचप भोव सोबीत तांची इश्टागात आनी तांच्या संबंदा विशयंत उलयता. दाविदाची ती उतरां. जोनाताना, तुज्या दोंगरांनी मरण पडला. जोनातान, म्हज्या भावा, तुका लागून हांव कळवळटा. तूं म्हाका भोव मोगाळ आनी मोगाचो व्यक्ती जावन आसलोय. म्हजे थंय तुजो मोग स्त्रियेच्या मोगा परस चड विचित्र. हांगा 2-3 विशय मोगा विशयंत आमी पळयत. एक पयल्या रितीन जोनातान म्हज्या भावा, एका नीज भावाचो मोग दावीद जोनाता थंय दाखयता. आनी जोनातानाकी असो मोग दाविदा थंय आसलो. दाविदाक आपलोच बापूय साऊल जयशी मारूंक सोदता म्हणटाना तो दाविदाक
राखता. एका भावा बहिणी बाबावामध्ये असं मोग तांच्या फ्रेंडशिपांत तांच्या इश्टागतीन आसलो. इश्टागत केवल आपल्या फायद्या खातीर न्ही. इश्ट नीज जावन आपलोसो जीव सयत सॅक्रिफीस करून हेरांक दिता. थंय जावन असो नीज इश्टागत. जोनातान एक रायाचो पूत जावन आसलो. दावीद एक गवळी जावन आसलो. जाल्यार तांच्या मदें आसली ती इश्टागत विशेष. नीज इश्टागतींत आमची आस्त अंतस्त पयशे जात कात भास खंयचेय अडखळाक येना. थंय नीज स्वार्थनातलो मोग मात दिसता. आनी तो मोग कसलो तो बांद म्हणून दावीद भोव अपुरबायन आमकां विवरसिता. म्हजो आनी तुजो मोग स्त्रियेच्या मोगा प्रासी चड विचित्र. एक एक्सप्रेशन जाल्यार एक्सप्रेशनांत गूण बोगणाचो आनी संतिमंताचो मोग तांचे मदें थंय आसलो तें आमकां एक वाक्य विवरण दिता. अशें सगळें एक वाचप आमी आयकलें तर मरणांत कशें दावीद वांटेली जाता साऊलाच्या आनी जोनातानाच्या. मरणांत वांटेली जावचें म्हळ्यार हेरांच्या कश्टांत वांटेली जावचें. हेरांचे कश्ट अर्थ करगणवचें. हेरांची बोगणांक स्पंदन करचें. तें मरणान मात न्ही, जिवीत आसतनाय. हेरांचे कश्ट कितें म्हणून आमी समजले तर खंडीत आमी नीज मनीस जाता. देखूनच इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, फ्रेंड इन नीड फ्रेंड इंडीड म्हणून. जो कोण हेरांच्या गरजेक पावता एक इश्ट, तो नीज इश्ट. दावीद जोनातानाचो आनी जोनात दावीदाचो नीज इश्ट जावन आसलो. आनी दावीद साऊलाक वयरी बरी ताणें केन्नाय पळोवना. देवान अभिशिक्त केल्लो एकलो राय म्हणून ताणें पळयलो. आनी ताच्या मरणान तो संतोश पावना. हेरांच्या नासांत, हेरांच्या वायटांत आमी संतोश पावचे न्ही. देव ताचें परीकपण घेतलो वायट मनशाक, पूण तें देवाक सोडया. मनीस जावन आमी हेरांक मोग मात दाखयचय. आमचो द्वेश न्ही, आमचो स्वार्थ न्ही, आमचो फायदो न्ही. मोगाच्यानो आमी एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. आमची काळजां आनी मनां देवाक उबारुया. मोगाळा बापा, तूं सर बरो आनी बरेंपण तुजें थंय उगम जाता. एक बरें काळीज म्हजे थंय रस. हेरांच्या दुखांक पावोंक, हेरांच्या अस्कतकायेंत संतोश पावोंक न्ही, हेरांच्या वायटांत धादोसकाय पावोंक न्ही. बगार हेरां थंय मोग दाखोवंक, हेरांक बोगसूंक, हेरांक स्विकार करूंक, एक बरो इश्ट जावंक हेरांक ह्या कृपा फाव करून दी म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाऊनो आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवा लागीं एक मागणें जावन आसा. आनी हें मागणें केदाळा करचें. केन्ना आमचेर कश्ट येतात, केन्ना आमकां बेजाराय दोसता, एकसुरपण आमचेर मोड घालन आसा, तेन्ना हे कश्ट चिंतून आनी नियाळन देवा लागीं मागचें मागणें जावन आसा. देवा, ह्या कश्टांतले आमकां निवार म्हणून करचें मागणें जावन आसा. दुखाची पेज आनी रडण्याचो नीस तुवें आमचो ग्रास केलाय. बोवारींच्या जनंगांनी आमचो गांव लढायेचें थळ केलां. दुस्मनाच्या निंदांक तुवें आमकां उंडी केल्याय. किर्तनगार
देवा लागीं आपणाची बेजाराई उसारता आनी म्हणटा की तुज्या मुखामळाचो पुरजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेन्ना आमकां सोडवून लाभतली. जर आमी कसल्याय कश्टांत आसांव, एकसुरपणांत आसांव, बेजारायेंत आसांव, देवा लागीं आमी बोग मारून हे मागणे हे कीर्तन करया. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेन्ना सडवून आमकां लाभतली. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेन्ना सडवण आमकां लाभतली. देवा, इस्रायेलाच्या गवळ्या, आयक आमकां. झुजेच्या हिंडांक सरयतल्या कान दी आमकां. इफ्राईम, बेगमी आनी मानसाचे नदरेन केरुबाच्या मदगात सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा. तुजी पदवी तूं उठय, आमचे कुमकेक येवन आमकां जैत लाभय. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेन्ना सडवण आमकां लाभतली. सर्वेस्परा, दळबाराच्या देवा, तुज्या लोकाची बोब कितलो काळपर्यंत तिरस्कार करशी? दुखाची पेस आनी रडण्याचो नीस तुवें आमचो ग्रास केलाय. बोवारीच्या जनांगांनी आमचो गांव लढायेचें तळ केलां. दुस्मानाच्या निंदाक तुवें आमकां उंडी केल्याय. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेन्ना सडवण आमकां लाभतली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले,
सोमी तुजी सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भाऊ आणि बहिणीनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन एव्हलिन डिसोजा शंकरपुरा उडुपी तावन, जेसिंता डिसोजा बेळमन आता दुबई तावन, जॉसलिन डिसोजा बारकूर तावन, लविन तावरो कटार तावन, शालिनी मॅथ्यू बेंगलोर तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता एरिक आनी शर्मिळा डिसोजा बेंगलोर तावन, स्टॅनी पेड्रिक आनी दुल्सिन आयरीन मिनेझस कारकळा हिरगण तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणी. आयचो नियाळ दिल्ल्या मरेदीक बाब विजय डिकॉस्टा हांकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस आशेता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.